आता हे चण्याकड सपाकड जी एंट्री आहा, जे हांगासर गटर आहा, गटराचेर ज्यो फातरी आसलेल्यो त्यो फाटल्या दिसांनी मोडोन भितर पडलेल्यो 3 का 4 फातरी. तेजेर हांवें व्हिडियो केलेलो. सामकें डेंजरस आहा म्हणून. मागीर तेंच्यांनी काम हातीन घेतलें म्युन्सिपाल्टीन. फातरी घालपा लावन तेंच्यांनी ही कडा बांदून घेतली. 8 दीस सुमार गेले. मागीर म्हणलें हांव व्हिडियो करतलो हांकां थँक्यू म्हणपाक काम केलां म्हणून. म्हणल्यार आयज येयलो आतां व्हिडियो करपाक येयलो. आतां फातर घालून परती फुटली. आतां ही पळय आतां कितें तें पळय आतां कसल्या क्वॉलिटीचें आतां हें सामान पळय आतां. आतांच म्हणटा हांव कितेंय करतात कितेंय घालतात. तशें आतां तारी कडेन दाखयला आमी त्यो लोखंडाच्यो लीड घातलेल्यो त्यो मोडल्यो. तेच्या पयलीं त्यो मोडल्यो. आतां तेंच्यांनी फातरी घातलेल्यो आहा त्यो उरल्या परत म्हणून. आतां ही फातर पळय आतां ही आतां 4 दिसांनी ही फातर मोडलेली आहा आनी हेजे फुडें तेणी घालूंकूच ना. हेजे फुडें घालपा घालूंकूच ना. तितून पळय आतां कितें कितें उडयलेलें आहा पळय आतां. हें पळय जालां पळय गटर पळय आतां हें कितें तें. हें आतां कोण साफ करतलो आतां. दुसरें आतां हें आतां हें पुट्टे एंट्रन्साक तेजे फुडें गार्बेज एंट्रन्साक. हें आतां मार्केटाची आनी एक ही एंट्री कितें ती एक आतां एंट्री दाखयल्या मेन एंट्री आहा. थंयसर ते सूर मारून न्हिदलेले आहात. ह्यो फातरी वयर लोकांक आपटोवपाक कितें. आतां हेजें पळय आतां करामत पळय आतां ही आतां इतली फास्ट आतां ही मोडोन पडप आतां आनीक कितें सांगतलें हांकां. हां कितें परिस्थिती जाल्या आमची आतां म्हापशाची. आतां ही कोणाचेंच लक्ष ना. मार्केट इन्स्पेक्टर तेंची टीम आहा ते लक्ष दिना. मार्केटान कितें चल्लां तें. आतां ते थंय न्हिदलेले आहात 2 जाण पिवन तेंचेर कोणा लक्ष ना. तशें हे आतां पुट्टे विकता तेंचेर लक्ष ना. ही गार्बेज हांगा पडले तेंचेर लक्ष ना. आनी हे पळय आतां हितूर गटरान हांगासर ते शुक्रारचे मिरची विकतात ते सगळे आतां हितूर गटरान पडलेले आहात. आनी कितें काय म्हणटा आनी हे गटर कशें चॉकअप जालेलें पळय. हे आतां हांगा पळय कितें जालां तें आतां पळया परिस्थिती पळया म्हापशाची कितें जाल्या ती. हे आतां बाजाराची आतां परिस्थिती पळया कितें जावन पडल्या ती आतां. आतां हेका कितले दीस जाले हेका. हां तसोच आहा खंय आतां कोण सांगतलो शुक्रारच्यान म्हणटा तसोच आहा. हे आतां तुमी गटरांतले काडला ते तशेंच उडयलेले आहा. ते फुडें गटरान कितें आहा ते पळयात मिरची उडयलेले आहा. दुसरे पुट्ट्याचो बाजार लागलो हांगासर आहा. तेंकांय दितात बिंदास हांगा बसपाक. कोणाक तर हेचो फायदो आहा म्हणून हांगा बसोवन दितात.